गोंयांत 150 मेगावॉट शॉर्टेज, उद्देगांची शबय, वीज मंत्र्याची उद्देगा बरोबर बसका. म्हारग आसली तरी सरकार उक्ते मार्केटांतल्यान घेतले वीज. मे मेरेन पावर शॉर्टेज. सगळे ओडीपी सस्पेंड, टीसीपी बोर्ड घेतलो रिव्ह्यू. 500 स्क्वेअर मेत्रा सकयल जमिनीक फायल टीसीपी वा पीडीएक धाडपाची गरज ना. फायल 21 दिसां भितर क्लियर. विश्वजिताची पयली बसका. तुयें इलेक्ट्रॉनिक सिटीची जमीन अल्वाराची, जमीन गेल्ल्यांक भरपाय ना. IT मंत्री आमदारान केलें इन्स्पेक्शन. इलेक्ट्रॉनिक सिटी जाल्यार खंय थळाव्यांक काम धंदे. जीपीएससीत राजकीय हस्तक्षेप उपकारना, निष्पक्ष न्याय जाय. मेरिटाचेरूच पोस्ट भरपाक जाय. राज्यपालान पणजे ईडीसी बिल्डिंगेत केलें जीपीएससीचे नवे ऑफिसाचें उक्तावण. धर्मांतराचेर मुख्यमंत्र्याचे वक्तव्याचो काँग्रेस पीएफआयन केलो इशू. मायकल म्हणटा धर्मांतर खंय जाता तें दाखोवचें. पीएफआय म्हणटा मुख्यमंत्र्याचे वक्तव्य खेदाचें. गरज नाशिल्ल्यांक वता स्किमी, तांकां लागतली चाळण. नव्या समाज कल्याण मंत्र्याची तयारी. आर्किओलॉजी देवळांच न्ही, मोडिल्ली हेर धार्मीक स्थळांय परत बांदतले. दर्यावेल्या डस्टबीन स्कॅमाक हायकोर्टान घेतले सिरियस. लोकायुक्ताक खंयच्या आधाराचेर केस बंद करूंक सांगली. केसीची फायल नोटिसां लोकायुक्ताक दिल्ली काय कितें, सरकाराक प्रस्न.